सोम्या तुझ्या मंदिरात आम्ही आया वर्गा स्तुती तुझी गाव एकटाय सया पाका आमची वळखता भोगसारी माता या सगळ्या संगी मिळून बली भेटता भूविस्थानात तुझी संगी कोण्या तुझ्या याचा पुन्हा वाटेली जाण्या तुझी संगी मिळून बली भेटता खुर्सा भोवणार तुझ्या वाटेलीच घेता सोम्या तुझ्या मंदिरात पाणी केल्या वर्गा स्तुती तुझी गाव एकटाय सया पाका आमची वळखता भोगसारी माता या सगळ्या संगी मिळून बली भेटता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे असो तुमच्या सोयी असो. मगाच्या भाऊ भयणीनो आयच्या पहिल्या वाचपांत आमकां अशें आयकोंक मेळटा भियेनाका हांव तुका आदार दितलो हांव तुका म्हजो मोजो दितलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. आमी ह्या पुटशेताक सकाळी फुडें आयल्या देव आज आमकां भरवसो दिता धैर्य दिता हांव तुमचे सांगात आसा भियेनाकात. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अंधकार येतात कश्ट भोगता जिवीत पुरोवन भोगता जायते रितीचे कश्ट येत आसतना देवाचें उतरां उडसाड्या भियेनाकात हांव तुमचे सांगात आसा. मग चुपो भयणो त्या सगळ्या सगळीं जिवोवंक आमी बरें जिवीत गरज आसा. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत पातकाचें जिवीत आदारलां देवात हांव पयस गेल्या देव आमच्या सांगाता पूण आमी देवा सांगाता नाच जाल्या त्या पातकांचो उडास काड्या देवा कडच्यान एकामेका लागचें बगसने मागया. पातकाची दुदोन सांगाता म्हण्या हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भोव भयणो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनाचे तोंडां सरून वायट धोरणान बर सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव कारी बरी सगळ्या दोतान भोगतात आनी तुमकां भोव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूक काकूक सोम्या काकूक काकूक ख्रिस्ता काकूक काकूक ख्रिस्ता काकूक सोम्या काकूक काकूक सोम्या काकूक काकूक. प्रार्थुया आमी मागया कोणे मिसाचे बलिदान दिलां प्रत्येकारान तांचे पासून तांचे सांगता आमची सोर विनवणी आनी मागणी बाळका जेजू मुखार आमी दवरया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळा बापा आमच्या आदाराक येवन तुजें बळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडून दवरलेलें ती तुजे मोगाची देणी आमकां वेगळीच मेळशी कर. हे आमी मागता आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सवे पयतपणाच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव तुजो सोडवणदार इस्रायलाचो बगेवंत देव
कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांवसो तुजो उजो हात धरतां. हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा, किरकोळ किड्या इस्रायला हलके किडे, भियेनाका, हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर. इस्रायलाचो पवित्र देवूच तुजो सोडवणदार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोरतो दांत आसलेलो दांत्रो. तूं मळतलोय आनी पर्वताचो पिठो करतलोय. दोंगर तूं पुला भशेन करतलोय आनी ताका वाऱ्याक दातलोय. आनी वारें तांकां लोटून पयस करतलें, वादळ तांकां शिंपडायतलें. तेदवां तूं सर्वेस्परा थंय संतोशतलोय. इस्रायलाचो पवित्र देवा थंय आनंद भरीत जातलोय. दुबळीं आनी दळदिरी मनशां उदक सोदतात, पूण एक थेंबो पर्यंत तांकां मेळना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पोर तांकां जाप दितलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सांडचोना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वळाशें करतलो आनी पलक्यांनी झरी पुटाशें करतलो. हांव एक आरण्यांत एक तळें करतलो आनी सुके भुंयत उदकाच्यो झरी पुटयतलो. आरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबूल, मेहंदी, जैतनाचें रूख. करडे भुंयत हांव सुरसोवें, जनीपर आनी पिन्याचें रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातांत हें सगळें केलां म्हणून सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतारें. देवाचे उपकार. सोमी दयाळ आनी काकुलदार, दीर्घ शांतीन आनी प्रीती मोगान भरलोलो. सोमी दयाळ आनी काकुलदार, दीर्घ शांतीन आनी प्रीती मोगान भरलोलो. देवा म्हज्या दया, हांव तुजी स्तुती गाता. सदांकाल तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रसने थंय कणवळायेन भरलोलो. सोमी दयाळ आनी काकुलदार, दीर्घ शांतीन आनी प्रीती मोगान भरलोलो. सर्वेस्पोरा, तुवें रचलें तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिन वाजतले. तुजे राजवटकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडतले. सोमी दयाळ आनी काकुलदार, दीर्घ शांतीन आनी प्रीती मोगान भरलोलो. अशें सोमेस्त मनशा तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजे राजवटकायेचे प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुजे रास केदींच न्हय आळवोचे. तुजी राजवटकी संततेचे संततेक बाळटली. सोमी दयाळ आनी
आनी काकुळटा दीक्षांती आनी प्रीती मोगान भरलोलो सोमितया आनी काकुळटा दीक्षांती आनी प्रीती मोगान भरलोलो Alleluia, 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 Alleluia. गळया तुम्ही आकाशानो वयर थाव नितीवनपणाच्यो शेणो आनी मळपा वयली मोडां पावसा बरी त्यो वतो उक्ती जावं धन आनी वयर सरू तारोक Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवा विशयंत उलयता आसता अशें म्हणा लागलो सतत हांव तुमकां सांगता मनीस जावन जल्मल्या मदें स्नान जाता जुवा प्रास व्हरतो दुसरो ना तरी पूण सरींच्या राजांत कनिश्ठ आसुल्लो सैत ताजे प्रास व्हरतो स्नान जातार जुवांव आयिल्ल्या काळांत आज पर्यंत सर्गींच्या राजाचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान तें स्वाधीन करूंक पळयतात जुवांवच्या काळा पर्यंत घडोवंक आसलें तें सोर प्रावाद्यांनी आनी ह्या नियमशास्त्रांत पयलींच सांगून दिल्लें आनी हें तुमी मानून घेवंक तयार आसा जाल्यार तो येवचो आसुल्लो एलिया तुमकां कान आसा जाल्यार ऐका देवाचे उतर हे वकानी तुका क्रिस्ता बळक जेजुते म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो आयचे शुभ वर्तमान आमकां श्रेष्ठ वर्तोपण हाच्या विशयांत ध्यान करूंक उलो दिता श्रेष्ठ आनी वर्तो म्हजे सवाल तुमकां कितल्या जाणांक श्रेष्ठ वा वर्तो जावंक मन आसा सकटांकी आसा गे श्रेष्ठ वर्तो जायचे नवार्दीक जायचे सकटांकी आशा आसा न्ही गे सकटांकी आसा आमी फेसरता ताच्या खातीर जायतो वावर करता काम करता कश्ट येता कित्याक आमी श्रेष्ठ जायचे वर्तो जायचे म्हणल्या कारणा खातीर पूण जेजू कशें आज श्रेष्ठ वर्तो म्हूण आमकां आपयता मोगाच्यो बोबयनो शुभ वर्तमानाचें वाक्य अशें आसा कितें तें एक वाक्य अशें आसा आनी ताचे विशयांत आमी ध्यान करया मनीस जावन जल्मल्या मदें स्नान जातार जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना तरी पूण सर्गीच्या राजांत कनिश्ठ आसुल्लो सैत ताजे प्रास व्हरतो दोन व्यक्तित्व श्रेष्ठ पयलें जावन पळोवया जुवांव कित्याक श्रेष्ठ जावन आसलो जुवांव कित्याक श्रेष्ठ जावन आसलो पयलें जावन आमी पळयता जुवांव श्रेष्ठ देवान वेंचून काडलें ताका एक प्रवादी जावन जायतो लोक आसलो पूण प्रवादी जुवांवक प्रवादी जावन वेंचून काडलें त्या कारण तो श्रेष्ठ जावन आसलो पोरणे आसल्याक आनी नवे आसल्याक ब्रिज सोंक आसलें बरें कितें पोरणे आसल्यांत प्रॉमीस केला तें नवे आसल्यांत फुलफिलमेंट जालें आनी ताच्या मोदें आसचो प्रवादी जुवांव त्या खातीर तो श्रेष्ठ कित्याक श्रेष्ठ जुवांव मोइजेन इजा प्रवाद्यान उरल्या प्रवाद्यांनी जेजू विशयांत प्रवाद केलें येवंक आसलो मेस्सा म्हूण सांगलें पूण प्रवादी जुवांव जेजू विशयांत परगट करता मात्र न्ही येवंक आसा मात्र म्हणटा न्ही
त्याच जेजूक ताणें पळयल्लें. उरल्या प्रवादीन ते भाग मेळोवना. जेजू विशयी उलयलें जाल्यार तांकां पळोवंक मेळोना. पूण जुआंक ते प्रावत करूंक मेळ्ळें आनी तो पळोवंक शकता. त्या खातीर तो श्रेश्ठ. तो श्रेश्ठ कित्याक? एल्या प्रवादीचे गूण ताजे थंय आसले. जायते जावन एल्या हेवटी गेल्ल्या उपरांत परत येता म्हणून राखून आसलो. आनी एल्याच्या येण्या खातीर राखून आसल्या वेळार एल्या प्रवादी येता म्हणटा आसतना एल्या प्रवादीचे गूण ताची क्वॉलिटी त्या जुआंव थंय पळोवंक मेळटा. जावं पुरो ताजें आसा तें सताचें जिवीत सत नीज देवा खातीर रावचें, सत उलोवचें. रायान बाल प्रवाद्यांची फाटलाव करता आसतना तें खंडन केल्लें. आनी जुआंव हेरोद आनी हेरोदियासाक त्या रायाक खंडन करता तांचें जिवीत पळोवन. त्या कारणा खातीर एल्या प्रवादीचे जायते गूण ह्या जुआंव ते आसले. त्या खातीर तो श्रेश्ठ. जुआंव प्रवादी श्रेश्ठ कित्याक? आपणा थंय वर्तेपण दाखोवन दिना पूण तो कालतो जाता. मत्तेव 3:13 अशें सांगता. तो म्हजे उपरांत येता तरी पूण ताच्या वानाची कट सोडूंक हांव योग्य न्ही. खालतेपण दाखोवन दिता. तो एक कालतो. त्या कारण खातीर श्रेश्ठ. जो विशय प्रवादी इजायान आनी मालाकीन दोन सांगलें कितें तें? एक इजायाचो अध्याय 40:3 अशें सांगता. एक ताळो भोव मारतलो, तुमची वाट नीट करा. एक ताळो भोव मारतलो अरण्यांत. तें प्रवादी इजायान आनी मालाकीन पयलेंच सांगलें. त्या कारण तो श्रेश्ठ. वय मोगाच्यो बाबयनो, जुआंव जावन आसलो जेजूचो लागींचो व्यक्ती. जेजूक ताणें वाट तयार केल्ली. त्या कारण तो श्रेश्ठ. मॅन ऑफ कमिटमेंट. ताका दिल्लें तें मिसांव वावर ताणें बऱ्यान केलें. त्या मिसांव वावरांत मग्न जालो. ताकाच ताणें समर्पिलें. त्या कारण खातीर तो श्रेश्ठ. त्या खातीर जेजू सांगता जल्मल्या प्रकार जल्मल्या मनशा पैकी जुआंव जावन आसा श्रेश्ठ. पूण ताचे उपरांत जेजू एक वाक्य अशें सांगता. कितें तें? दुसरें जावन आसा. तरी पूण सर्गेच्या राजांत कनिश्ठ आसुल्लोय जुआंव प्रास व्हरतो म्हणटा जेजू. पळया, सर्गेच्या राजांत कनिश्ठ लोव सकयल आसुल्लो सामान्य जावन आसुल्लोय जुआंव प्रास व्हरतो. कित्याक जावं पुरो? जुआंवन जेजूचे जल्म पळयलो. पूण आमी आनी जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार ताजे श्रेश्ठ. कित्याक आमी कनिश्ठ जाल्यार ताजे श्रेश्ठ. कित्याक? क्रिस्ताचे आमी जनान पळयलें. ताजे क्रिस्ताचें मरण आमी पळयलें आनी ताजें पुना जिवंतपणां तें आमी महिमा जोडल्या. जो आमी कनिश्ठ जाल्यार जुआंव प्रास व्हरतो. जो कोण क्रिस्ताक पळयता, क्रिस्ताक आयकता, तो कनिश्ठ सर्गीच्या राजांत. पूण व्हरतो कोण सर्गीच्या राजांत? आमी कनिश्ठ आयकलें पूण व्हरतो कोण? व्हरतो कोण? देवाचें उतर आयकता आनी त्या प्रकार जी येता तो व्हरतो जावन आसा. कनिश्ठ आमी आयकलें पूण सर्गीच्या राजांत व्हरतो कोण? देवाचें उतर आयकता, ताजेर विश्वास दवरता, पातयता आनी ताजे प्रकार जी येता, जिवचें गरजेचें, जी येता तो जावन आसा व्हरतो. त्या कारण खातीर मत्तेव 5:5 19 अशें सांगता. 19 अशें सांगता. जो कोण नियमा पाळता म्हणजे जो कोण देवाचें उतर पाळता आनी हेरांक पाळूंक शिकयता ताका सर्गेच्या राजांत व्हरतो म्हूण आपयतले. देवाचें उतर नियमा पाळता, देवाचें उतर प्रकार जी येता, देवाचें उतर ह्या संवसारांत एकामेका वांटून घेता आनी हेरांक एग्जाम्पल जाता. जिवचें मातने हेरांक पाळूंक शिकयता म्हणजे आसा तशें एग्जाम्पल जाता. अनेकल्यान पळयत आसतना म्हजें जिवीत क्रिस्तांचो पाटलावदार हांवें ताजे बरें जिवंक आशा जाता जाल्यार आमी तें व्हरतें देवाचें उतर परगट करचें जावन आसा. म्हाका भयणो, आमी पाळचें आनी हेरांक पाळूंक शिकोवचें. मत्तेव 7:7-21 अशें सांगता. सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो अरेकलो सर्गेच्या राजांत रिगोसो ना. भागार जो कोण सर्गेच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गेच्या राजांत रिगतलो. कोण सोम्या सोम्या भोव मारता केन्ना हांवें हालेलुया प्रेज द म्हणलें पावना पूण देवाचें उतर जिवंक आसा. त्या प्रकार जियेल्या वेळार मात्र आमी सर्गेच्या राजांत कनिश्ठ आसले हांव श्रेश्ठ जातलें. हांव
पळय म्हाका बाबयनो आमी क्रिसमस वेळार आसां अद्वेंत काळार आसां आम्हा सर्वांक क्रिसमस नवे न्ही क्रिसमस आमी वर्सान वर्स आमी आचरण करता वर्सान वर्स आचरण करता नवे न्ही आमकां क्रिसमस जायते आयल्यांत आनी गेल्यांत पूण क्रिसमस आमकां उडस करता अद्वेंत उडस करता म्हज्या जिविता विशीं वरोणी करूंक हांवें करचें तें आचरण करचें फेस्त म्हाका जेजूच्या संबंदांत लागीं हाडीचें हर एक क्रिसमस हांव देवाच्या लागीं येवंक सकयचें त्या कारण खातीर क्रिसमस आमकां केवळ आचरण मात्र न्ही आडंबर बैले आचरण मात्र न्ही येता आनी वेता तें क्रिसमस न्ही पूण म्हजें क्रिसमस आचरण एक म्हजो व्यक्तित्व बदलूचें बरें जावचें अद्वेंत आपोवणें आसा आमकां जिवीत बदलून क्रिस्ताक स्विकार करूंक दुसरें जावन आमकां देवान दिल्यात धा उपादेश एकच आमकां सांगता देवाचो निजा देवाचो मोग कर कशें तुजो मोग करताय तुज्या पेल्यांचो मोग कर तें जिवीत धा उपादेश आमकां देवाच्या आनी मोगा पेल्यांच्या मोगा विशयंत जिवोवंक उलो आखरेक मोगाच्यो बोबयनो हांव चिंता तुमी क्रिसमस तयाराय करता आसात न्ही गे जावं पुरो कुसवार जावं पुरो क्रिब जावं पुरो स्टार आनी कितें संभ्रम आचरण बैले गरजेचें पूण आमी तें आचरण करचें कितें कुसवार तो गोड आमचें जिवीत तशें जावंक जाय गोडसाणें जावंक जाय न्ही गोडसाणें जावंक जाय ल्हान संगती आज सामान्य सक्ती ल्हान संगती जिवंक मस्त कश्टाचें जालां एक बरें करून उलोवंक केरां कडेन पेशन्स ना जालां राग येता झगडें करचें एडजस्टमेंट ना जायत्यो अशे विशय ल्हान विशय आसात न्ही गे मस्त कश्टाचें जालां जिवंक सामान्य विशय कश्टाचें जालां आज आमी तयाराई करची क्रिसमस अशें गोडसाण जावंक जाय गोडसाण न्ही गोडसाण हेरां ते संबंदान बरें करून जिवचें म्हाका कोण जायना कोणा पळयतना राग येता इरिटेशन जाता त्या व्यक्ती वेळ कुडसून स्वताची सांगता जिवीत जिवोवचें जावं पुरो आमचें तें अशें जायती प्रॉब्लेमां ते समस्ये देवा ते क्रिस्त ते पर्याय सोडचो हें जावन आसा आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना कनिश्ट व्यक्ती कोण क्रिस्त ते पातयेता विश्वास दवरता वर्तो जावचें कशें त्या उतरां आमच्या जिवितांत जिवचे मुखार तसो जिजू आमचो सोमी क्रिस्त अल्तारेर येता कनिश्ट आसले आमी वर्तें जावंक सलिसाचें न्ही कश्ट आसा तें जिवीत जिवंक सदा सामान्य न्ही कश्ट आसा तें सामान्य जिवीत जिवंक पूण कश्ट आसल्या वेळार तो जिजू आमकां साकार दितलो एकरस जिजू आमकां सांगात दितलो आमचें जिवीत बरें जिवीत जावन जिवंक जो हांव श्रेश्ठ जावन आसलो मनशा पैकी पूण ताज्यागी कानिश्टतावन वर्तो जावंक जाय जाल्यार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया तुझ्या पायातली नीत सावुआ आशी आमची काळसा वेळी घे मागता तुझी लागी पाकी निर्पाकी गे मागता तुझी लागी पाकी निर्पाकी उपकार सापा केल्याय तुवें दिवून आमकां जिवीत नवें भेटयता वास जीवन आमचें उग्या वायना सोवें
म्हज्या भाऊ भयणो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसले जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आनी आमच्या केपोसूद देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळा बापा तुझ्या एकल्यास पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान सर्गेंच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्या ती देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. ताजे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता. तशेंच ताजेच वरवीं ससण्याचें सोडून आमकां जोडूंक फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सुवे आसूं. आमची काळजां उबारुव्या. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसोव्या. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदाराने ससनाच्या देवा सर्वां कडेन आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसोवंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सस्तेक तारणाचें दार आमकां उगडलें आनी हे वरवीं तीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसयलेलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सोळ दरबार संगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळपरां सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. हूं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचें नांव तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मोर सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोतो समर्पूंची. तेच बरी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान दिन वचून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससने कराराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sogut pergotuvia. Sumyan Jesu tuje mor ami semarum tau tuje puna jiwan po ami pegertau tujailya sumya Jesu ami trita. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितिमेचेर विस्तरलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पेटा पावल आमच्या गवळी बापांनी सगळी येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पूण आजवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान ती आमच्या भाऊ भयणीची काकूळट कर. उडस कडेन आमच्या कुटुंबांत सरल्या भाऊ भयणीचो तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमी समेस्तांची दया कर मागता हांव कर्मरी देवाची मेज सांगाती जुजो तिजो पती भगेवन धरून दिता आनी सर्वां कडेन तुका मन वतल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडणार शिकेले मागणे सांगाता म्हण्या आमच्या आमच्या बापा बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आमकां शिता तशी आमची पातकां मागो आनी आमकां ताळ्या पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सरूचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे न्हे बरोशन अत्रेतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतले सुटे आनी सोर आकांतांतले वाटे खिचाऱ्या जोरती पद्योनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुबे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवतणेची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दिव्या. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची ककूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची ककूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंग पेता ती आमचे जत आनी कस्ताडे ना जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्यात शेंस कुडीक भलायकेनी वखोती. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती शिडेच्या जेवणाका पयली आमी सुभागी सुमया तुवें म्हाका फोवना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ससनाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आणि या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तूमध्ये आमी जियेतना सर्गेंच्या वस्तूंचो मोग करूंक आणि सदां बाळतल्या देण्यांक लाभदूंक तूं आमकां शिकयताय. ओ तुज्या जेवणाचो फळ आमी सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. मिसेचें बलिदान भेटयलां मनदीक बाब विल्सन तावरो हांणी तांकां तुमचे नांवें देव बरें करूं म्हणटा. ह्या हप्त्यांतली लितुर्जी अशी आसा. फाल्यांच्या दिसा सान लुसी आंवकार आनी रक्त साक्षीन हिचें स्मरण आमी करता. आनी सोनवारा दिसा कुर्साचो सांजवांव स्पेन गांवचो कर्मेलितांचो मिस्तीक हाचें स्मरण आमी करता. आनी आयतार दिसा आदवेंताचो 3रो आयतार आमी संभ्रमता. ह्या आयताराक संतोस पाव वा गौदेते संडे म्हणटात, कित्याक जेजूचें येणें लागीं पावलें आसता आमकां संतोस पावोवंक आपोवणें दिता. बाळूक जेजूचें वार्शीक फेस्त ह्याच जानेवारीच्या 14 आनी 15 तारखेर आमी संभ्रमतले. ह्या वर्साचो विशय असो आसा, ल्हान मेटांनी बरवशाची जिणी. तुमकां कळीत आसा येवचें वर्स जुबलेवाचें वर्स. आनी जुबलेव 2 रितीचे. एक जेजू जल्मनो 2225 वर्सां जातात जाल्यार लिसियाची सांतेरेज कर्मेलीत सांतीन हेका सांतीन म्हूण पासारन 100 वर्सां संपतात. आनी हे दोनी जुबलेव आमी ह्या फेस्ता वेळार संभ्रमान आचरण करतले. आनी ह्या फेस्ताक तयाराय जावन वोजांचो पुरशांव जानेवारीच्या 4 तारखेर सोनवारा दिसा कोरडेल फिरगेजेतावन सुरू जाता सांजेच्या 4:30 वरार. तुमी सगळ्यांनी ह्या वोजांच्या पुरशेवान भाग घेवन वोजी हाडन बाळूक जेजू थंय आसची आमची भक्त आनी गौरव हेरांक बायल्यांकय परगट करूंक हो एक अपूर्व अवकाश जावन आसा. त्या उपरांत 5 तारखेतावन 13 तारखे म्हणसर हांगसर नोवेना आसात. आनी ही नोवेना ब्रेस्तरा भाशेच्या नोवेना भाशेन चलतात. म्हळ्यार मिसाचो वेळ ब्रेस्तरा भाशेनच आसतलो. 10:30च्या मिसा उपरांत हांगसर 1 वराचें आराधन आसतलें आनी 2 पारांचें जेवण भक्तिकांक आमी वाडतले. 14 आनी 15 तारखेर फेस्ताची 2 दीस आमी फेस्त दाबाजान आचरण करतले. भोवन आनी भयणीनो, फेस्त म्हणटना हें बाळूक जेजूचें फेस्त, आमच्या पुणशेताचें फेस्त आनी हर एका भक्तिकाचें फेस्त. आमी हर एकल्यांनी हाताक हात मेळोवन हें फेस्त आचरण करूंक आसा. ह्या दिशेन थोड्या मापान तुमी आमकां आदार दिवयेत. कशें करयेत म्हणून हांव तुमचे लागीं मोठव्यान सांगता. एक, नोवेनाच्या दिसांनी वाचपां वाचूंक किर्तनां गावंक आमकां तुमची गरज आसा. ह्या दिशेन तुमची नांवां कॉयर मेस्त्री सायमन लागीं दिवची. त्या उपरांत आमकां जायत्या स्वयंसेवकांची गरज आसा. ही सेवा दिवंक तुमची नांवां भायर कावंटरार दिवची. नोवेनातावन धरून फेस्ता म्हणसर विविध रितीचो खर्च आसा. जावं शामियाना, सावंड, लायट्स, कदेलां, फुलां, जेवण, बँड इत्यादी. ह्या खंयच्याय एका संगतीक तुमी स्पॉन्सर रावतात जाल्यार तुमकां स्वागत आसा. ह्या दिशेन तुमी आमकां भेटचें. आनी अशें भोवन आनी भयणीनो, आमी सगळ्यांनी हाताक हात दिवन हें फेस्त अर्थबरीत रितीन आचरण करूंक प्रयत्न करया. नवें वर्स लागीं पावलें आनी ह्या नव्या वर्साक आमी आपुरबायेची बायबल डायरी तयार केल्या. तुमी जायत्यांनी येदोळसाच्यो प्रतयो घेतल्यात. जे कोणी घेवंक ना तुमी भायर कावंटरार तशेंच भितर स्टॉलान घेवं येता. नव्या वर्साक हर एका दिसाची वाचपां, वाचपाचेर नियाळ, किर्तनां, सकाळीं सांजेची मागणी, सांताची जिणी, नोवेना आनी बाळूक जेजूक विविध संदर्भांनी करयत जाल्ली समर्पणां हांगा ह्या डायरेर मेळटात.
तिनी भासांनी ह्यो डायऱ्यो आसात, कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश. तुमी घेया ह्या क्रिसमसाच्या वेळार हेरांकी तुमच्या मोगाच्यांक एक काणीक जावन दिया. सा सेबॅस्टियन चर्च, इंदिरानगर, बेंगळुरू हांगासर तांचे भक्तीक एक इगर्जबांचें काम तांणी हातीन घेतलां आनी पयशांच्या अडचणी वरवीं हें काम अर्द्यार रावलां. त्या देखून ह्या बांदपाक आदार जावन तांणी क्रिसमस सेल आसा केला. आनी आज तांचो याजक आनी तांचे लोक आमचे संगी आसात. भायर तांणी कावंटर घालां. तुमी क्रिसमसाची केक घेवचे मुखांतर ह्या तांच्या इगर्जबांच्या कामाक आदार दिल्ले बरी आसा. तुमचो सहकार तुमी तांकां दिवचो. क्रिसमसाक आमी 2 स्पर्धे हांगासर मांडून हाडल्यात. एक क्रिसमस कार्ड फॅमिली कॉम्पिटिशन, म्हळ्यार एका कुटुंबाच्या तेगांनी ह्या स्पर्धांत भाग घेवयात. तेगां म्हणटना बापय, आवय आनी भुरगीं मात्र, काजन्स आनी एक्सटेंडेड फॅमिलीक अवकाश ना. तेगांनी येवन हांगासर ह्याच सोनवार दिसा सांजेच्या 4 वरार हो स्पर्धो चलता. तुमी एक क्रिसमस कार्ड तयार करचें. तें पेंटींग जावंक पुरो वा क्राफ्ट जावंक पुरो. खंयच्याय रितीनी अपुरबायेचो क्रिसमस संदेश परगटचो एक क्रिसमस कार्ड तयार करचें. दुसरें क्रिसमस स्टार तयार करचें. तें हांगा तयार करचें न्ही, तुमी घराच तयार करून डिसेंबराच्या 20 आनी 2 तारखे भितर आमकां हाडून दिवचें. आदल्या वर्सा ह्या स्पर्ध्याक अपुरबायेचो स्पंदन आसलें आनी जायतीं नेकेत रायिल्लीं आनी तुमी थंयसर पळयल्यान गोट्या लागीं उमकळायलेलीं हजारांनी लोकांनी पळयलें. ह्या दोनी स्पर्धांनी तुमी भाग घेवन अपुरबायेची इनामां आपणावंक आमी तुमचे लागीं विनंती करता. भोवन आनी भयणीनो, हांवें म्हळें येदोळचो येवचें वरस जुबलेवाचें वरस आनी पापसाहेबान येदोळचो पवित्र जाग्यांक भेट दिवन थंयसर इंडुलजन्स आपणावंक आपोवणें दिलां. ह्या दिशेन आमी हांगा तावन एक युरोप टूर प्लॅन केल्लें आनी ताका येदोळचो नांवां भरती जाल्यात. आनीकय जायत्यांनी आमकां वचूंक जाय म्हणून विचारलेलें आसा. ह्या दिशेन आनी एक बॅच तयार करूंक आमी चिंतलां. जर तुमकां ह्या युरोपाच्या रोम, पादवा, असिसी, स्पेन, प्राग असो बाळूक जेजू ह्या सरपून शेतांक भेट दिवंक मन आसा जाल्यार तुमचीं नांवां बेगीनच आमचे लागीं दाखल करचीं. देव बरें करूं. नव्यानान भाग घेतलेलो तुमकां आतां नव्याना खातीर आमी दिमी म्हणया. बाळूक जेजूचे नव्यान. मनशांच्या भुरग्या सांगता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सुमे. जेजू मनशाचो इश्ट जावन चिरलो. सोर तरांच्या गरजणी तो मनशां पावलो. पिडा गुण कर्ण देवी वॉयस म्हणलें नांव ताका पावस जालें. नेनेरान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणना वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशां ताचे सोर गरजणी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. जायती मागणी ते सवान ह्या पुणशेताक आमी आयल्या. भक्तीपणे आमकां आनी आमचे ते सवां बाळका जेजू समर्पिया. आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासत, कुटुंबांत आसच्या हरेकल्या व्यक्ती पासत आमी मागया. नांव काण मागया जावं पुरो कुटुंबांत आसच्या भुरग्यांचे. तांकां कितें गरज आसा मागया. कुटुंबांत आसा जाल्यार युवकां पासत, युवती पासत तांच्या बऱ्यापणा खातीर, कामा खातीर, फुडारा खातीर आमी मागया. कुटुंबाची जबाबदारी वचून आसच्या आमच्या आवय बापाय, आमच्या पासत वडिलां पासत आमी मागया. मागया कुटुंबांत आसच्या प्रायवंतां पासत, पिडेस्तां पासत तांचे उतर प्रायर देवा सांगात. एकसुरपणांत मोग पिड्या सोसूंक व्हरूंक तांकां जाय जाल्ली कृपा आमी मागया. मोग्या आमच्या देशा पासत, देशांत शांती समाधान, न्याय बरीत जिवीत जिवंक सो लोकांक बरें मोड दिवंक मागया. मागया देशा मदें जायते झगडें जाता. नांवा खातीर, उदरगती खातीर अनेकलेसो जीव काडचे आमी पळयता. सगळ्या राष्ट्रांत सो राष्ट्रांनी शांती समाधान जावच्या खातीर आमी मागया.
मागया जायतो लोक काम मेळचे खातीर विजा मेळचे खातीर मागोन आसा तांचे खातीर मागया परगंत वचच्या आमच्या भाऊ भयणींत वा कुटुंबाची कोणी आसा जाल्यार तांच्या उडस कडेन आनी तांचे खातीर मागया मागया सैरीक जावं जाय त्यांनी मागोन सांगला सैरीक जावच्या खातीर आमी मागया भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोन सांगला तांचे खातीर आमी मागया जायतो लोक आज मानसीक पिडे वरवीं कश्टून आसा ल्हान कारणा खातीर टेन्शन मोती इराराई अशें जायते कश्ट आसा असल्या तापमानांत हांव असल्या प्रॉब्लेमांत हांव भायर येवचे खातीर वा कोण कश्टून आसा त्या लोकां खातीर आमी मागया मागया पिडे वरवीं जायते मारेकार पिडे वरवीं कश्टून आसा लोक गुणूच जायना म्हूण सांगलां दूख सोसून काडूंक जायना मस्त कश्टान आसात ते लोक सो उडस काडया मागीर आमच्या पसत जायती मागणीनी ते सावण आयली हांव आमकां समे समर्पिया आमकां बरी भलायकी मोती समाधान शांती आमी कडची मेळटा पोंता पावोंक जाय जाल्यार कृपा आमी मागया जायती मागणी ते सावा आसा ती सकड मौनपणी बळका जेजूच्या पांया तळा आमी दवरया सकट सांगता म्हणया ए भगवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी हाज्या भितर उगडपे केली आसता आनी तुजो आत बेसांव दिको आसता तुका पतेन उलो मारतल्यान सकटान देन आयक आनी तेच्या बसावनी बर आमच्या बापा सरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगर जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां थोड्यान पडोवं दी नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमान बरी कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सोद्यो आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचें जेजू भगवती बरी देवाज मे अमोब्यांक आदरणधिकार आतां निमच्या मरणाचे कडेन आमेन देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जेलो देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जेलो देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सादी साधन सदा सर्वता आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घालन आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सादी साधन सदा सर्वता आमेन जेजू बाळका आमचे बेसांव घालन आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सादी साधन सदा सर्वता आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घालन आयक आमचे मागणे बाळू जेजूक मागणे अजे पंचा जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर एका कोतीची तिश्ट घाल म्हण तुजे म्हाका सर पडोन मागता तुजे इतले बिरमतेन भरलेले मोवाळ काडीस आमची मागणे स्वीकार करून दी आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले कश्ट आनी निरस्प तुजे कुमोक आनी बुजावन आमकां धाड बापाने पवित्रात्म्या सांगता आमी तुका आवडटा सदां सर्वता आमेन जेजू बाळकान जायतीं अजापां म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत केल्यात त्या उपकारांक मौनपणी अर्गां दिवया सकट सांगता म्हणया ए भोव उदार बळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्या येदोड्या उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकलो तुमी वर्णितल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळला आमची सगळी पातेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपांची म्हाजी मात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तर दी सो लोक तुज्या बाळपणाक मान दिव दी आनी तुजे कळनातली देवी म्हजो जोडोवन दी सो सुती आनी महिमा जावं बाळका जेजू आमेन आशिर्वाद स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सर्व रावोंक आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावोंक आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावोंक आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावोंक आनी तुमकां राखों तुमचे वयर तो रावोंक आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सवे जियेता आनी रस करता ससनाच्या ससनाक आमेन
Jesu barka berkatita astuka dilihatmu sekesakatan sangga tisurpona abar mantap Dieu pun santu samsara kaya patkan perut sengsun dilo amci serpatka tuwe wawai tu jagaya horme gai gun kile berkatuka Jesu barka berkatita astuka dilihat maksud kesakatan sangga tiksur pona abar mantau serta Mukar putra sume Angkuan mulia shirwadi amka Bagian kursaचे कुरेली और आमका आमचे देव आमच्या अंधस्मरणातले बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.